हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा. सगळ्या माझ्या फ्रेंडांक माय मोगाचो नमस्कार. हॅपी फीस्ट ऑफ सांत जोआंव. विवा सांत जोआंव. ऐका. सांजियांव सांजियांव गुंता मोरे वाट आमकां दिसोना. आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना. चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेवना. असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. विवा सांजियांव विवा. हे कांतार एक्चुअली सेल बारिसान म्हटलेले. आमचो सर्गेश सेल बारीस आमच्या मदें आयज तो ना, पूण ह्या कांतारान एक व्हडली चूक आहा. ती सेल बारिसानूय रियलायज करूंक ना, ताका कोणें गायडूय करूंक ना. पूण हांवूय नोको आसतना हांवें ते लास्ट हे कांतार लास्ट सांजे हांव म्हटलेलें. आनीक ह्या एवरी सांजे हांव फॉर द लास्ट 4-5 years हांव व्हिडिओ करता आनी तुमकां सगळें दाखयतालो. हांव सगळें आमचे रेन डान्स आनी कितें कितें जाता पळय तें स्पेशली पळय. आतां आमचे पणजे कांपालार आमचो फुटबॉल स्टुडियोच्या फुडल्यान ती आमची कॅथलीक कम्युनिटी पळय न्हू, एवरी सांजे ते भरपूर पयशे स्पेंड करता. आनी ते कितें करता, व्हडलो होंडो मारता व्हडलो आनी तितून प्लास्टीक घालून तितून उदक घालता आनी स्विमींग पूल कसो करता. आनी चेडवां बायल्यो फ्रेंड सगळे थिंगा जंप मारता सांजे हांव. चड उदक न्हू, पूण एक सांजे हांवचे कांतारां म्हणून डान्स करून हें करून. एका वर्सा म्हाका उगड आसा तेणी रेन डान्स केल्लो, आर्टिफिशियल रेन घालून. खूब देसपेस करता ते. अशें हांव एवरी इयर व्हिडिओ काडटालो फॉर द लास्ट 4-5 years आनी तुमकां दाखयतालो. पूण ह्या फुडें काडचो ना, कित्याक देर इज रिजन बिहायंड दॅट. आतां पळय हांगाच न्हू, दुसरे कडेन पळय जे कितें डान्स जाताले रेन डान्स आनी कितें तेजे इव्हन तुमकां थोडे दाखयल्ले. आतां ह्या कांतारांचे मेन हें म्हटल्यार पळय, हे हांवूय नोको आहलो, आय वॉज इग्नोरंट. देखून हांवें तें म्हटलें. आनी हे कांतार एवरी आमचे वर्साचे वर्स आमचे सांजे हांवचे फेस्त जाता पळय तेन्ना हे कांतार सगळ्यांच्या तोंडान येता. आसताच म्हणटाच सगळे म्हणटा सांजे हांव गुंता मोरे वाट आमकां दिसोना. हे म्हणटाच सेल वर्साचे. पूण तितून कितें मिस्टेक आहा ती म्हाका आनी तेजी फूल म्हायती म्हाका एक मनशान दिल्ली. पाद्री न्हू, एक सादो मनीस, आनी तोय जाल्यार आमचो गोंयकार न्हू. इट इज अ व्हेरी बीग सरप्रायज फॉर मी. बट आमी कितें म्हणटा न्ही पळय, पयलीं न्ही गोंयान पळय पाकले आसताले, पोर्चुगेज आहले. पोर्चुगेज आमचे रूल करताले न्ही गोंया, तेन्ना पाकले आहले. आतां पाकले हे आतांच्या जनरेशनाक हांव नोको. पाकले म्हणजे कितें, इट इज ए पोर्चुगेज मिलिटरी, तांकां पाकले म्हणटाले. आतां आमचे इंडियन मिलिटरी कितें म्हणटा सांग, शिगडे म्हणटा. पूण एक्चुअली दॅट इज अ रॉंग वर्ड. इंडियन आमचे मिलिटरी पळय आहा न्हू, आमचे 14 चालते शिगडे म्हणटा. पूण ते रॉंग एक्चुअली, पूण म्हणत गेले न्हू. तशें ते पोर्चुगेज मिलिटरी पळय आहा न्ही, तांकां पाकले म्हणटाले पयलीं. आतांच्या जनरेशनाक खबर आसचें ना. पूण पाकले ते मरे muito malandro. आई साहेबा muito malandro म्हणजे हांव तुमकां सांगता मालकिर्याद. आई साहेबा मालकिर्याद म्हणजे कितें सांगता, स्टुपीड. कळ्ळें न्हू, कित्याक न्यू जनरेशनाक गोमंक जाय न्हू. ते मालकिर्याद आनी ते मालांद्र म्हणजे ते गमपाक ना. इट इज स्टुपीड. ते सारखे स्टुपीड आहले सगळेच न्हू. थोडे बरे आहले, थोडे पाकले सारखे देवाचे, सारखे बावार्थी, आनी थोडे स्टुपीड आहले. ते आसतात न्हू, इट इज एव्हरीवेअर. म्हणजे असो इन्सिडेंट जालो 7-8 months बॅक. हांव म्हाज्या कजनाक मेळपाक पोर्चुगालाक गेल्लो. म्हाजे कजन्स आसा पोर्चुगल, कॅनेडा, जर्मनी. आपयता गेलो विजिटर. आनी पोर्चुगालाक ते आमचे कजन जॉली सारखे घेवन थिंगा वता म्हाका. हिंगा डान्स आनी ते हापुल्याचे डान्स आनी हापुल्ली सिंगींग करता. ते एन्जॉयमेंट रे. ते ती हे पळय आसा न्ही स्टेट पोर्चुगल सारकी फुल्ली ते एन्जॉय करता लायफ फुल्ली. सगळे इव्हेंट्स करता ते. म्हाका थंय घेवन गेलो आनी आमी जेवणाक बसले. ते म्हाज्या कजनाचो एकलो फ्रेंड तो पाकलो आनी आमी डिनराक गेले बसले. थंय तेणें म्हाका हें सगळें एक्सप्लेन केलें. मोर दॅन ए प्रिस्ट म्हणटा पळय तशें. एंड आय वॉज नॉट नोईंग ऑल दीस थिंग. देखून हांव ह्या फुडें आनीक तें करचो ना, कित्याक तेणें म्हाका सारकी म्हायती दिली एक्झॅक्टली कितें पळय तें. तो म्हणटा तो पयलो गोंयान आसतालो खंय मेनी इयर्स बॅक, आनी आतां तो पोर्चुगलाक आहा. आनी तो आमची कोंकणी सगळी समजता आनी मातशें चुटकी मुटकी उलयता म्हणटू जावं म्हणटू. तेणें म्हाका अशें एक्सप्लेनेशन केलें
This is just for your information हांव सांगता. Maybe he is also wrong. So I'm telling what he told me. आणि तेणे जे कितें सांगलां तें म्हाका पटलें. तेणे म्हाका कितें सांगलें पळय, हें कांतार पळय आहा न्हू आमचे से आल्वारिसाचे, तो म्हणटा कितें, तितून तेणे कितें म्हटलां से आल्वारिसान, सांजी हांव गुंता मरे. तुम्ही हेचो मिनींग बारीक नियाळ करून पळया, तुमकां कितें दिसता तें पळया. इज दीस वर्ड करेक्ट ओ वर्ड सारको? तुमचें सांगा तुमी. मे बी आय एम रॉंग, मे बी दॅट पाकलो ऑल्सो इज रॉंग. तेजें सांगप म्हणजे कितें, आमी म्हणटा पळय त्या कांतारान सगळे म्हणटा सांजी हांव गुंता मरे वाट आमकां दिसना. म्हणजे सांजी हांव येयला तुमच्या बारावन हें मजा करपाक. वेर इज सांजी हांव? इज गॉड. आनी आमी कितें रे मनीस, आमी तेज्या पांयांचो धूल पासून न्हू मरे. वी कॅनॉट जस्ट मेक ए फन ऑफ हिम. दीस इज लायक ए फन. तेजी फन केल्ले भाशेन थोड्यांचे तकलेन वचना ते, रियलायज जायना ते. पण अशें म्हणप आमी ताका अपमान करता. सांजी हांव गुंता म्हणजे कितें, सांजी हांव गुंता मरे. सांजी हांव गुंता, सांजी हांव येयला तुमच्या वांगडा अशी मजा करपाक. दिस इज रॉंग. दॅट्स वॉट आय फील. आनी तेणे म्हाका सांगलां तेजेय म्हाका पटलें. आतां तुमकां कितें दिसता तें तुमी पळया. वन थिंग. दुसरें कितें जाता पळय, सांजी हांव पळय आतां ते बांयंत उडी मारता न्हू, दॅट इज आमची आदलीच परंपरा जावन घे, आमच्या आदल्यांनी ते करून येयल्या. पूण तें कित्याक तें तेणें म्हाका एक्सप्लेन करून सांगलें. जेन्ना आमचे सांजी हांवची माय एलिझाबेथ ती आनी तिचो घोव जाकारीस, ती दोगांय जाणटी ती, भुरगे नासले तेंकां. आनी तो हुंय चर्चीन काम करतालो, अशें कितें तरी सगळें हें करपाक, तो सांजी हांवचो पाय. थंय ताका एक आंज बोडयो येयलो देवाचो, आनी तेणें सांगलें तुका तुजे बायलेक भुरगो जातलो अशें म्हणून सांगलें. तेणें बिलीव करूंक ना ते. आंज बोडयान ताका सांगलें तुजे बिलीव कर, तुजे बायलेक भुरगो जातलो. तो कितें म्हणलो केन्नाच जावपाक ना, कित्याक ही आमची एज खंय पावल्या. वी आर नॉट इन सेक्शुअलिटीज ऑल्सो. तशें सांगलें तेणें, जावपाक ना. तेन्नाच जेन्ना तेणें पळय म्हटलें जावपाक ना, तेणें देवाच्या उतराक अपमान केलो. तेन्ना तेजी जाप, तेन्ना तेणें पळय म्हटलें जावपाक ना, तेणें देवाच्या उतराक अपमान केलो. तेन्ना तेजी जाप बंद जाली, उलोवपाचो बंद जालें तेजें. कळ्ळें न्ही. मागीर जालें म्हणटू. आनीक तेजी मायच्या पोटान सांजी हांव आहलो, 6 म्हयने जाले, 6 म्हयन्याचो. आनी तेन्नाच आमची मादर मॅरी, सांजी हांवची माय एलिझाबेथ आनी आमची मादर मेरी, दे आर कजन्स, ती तेंगेर गेली. मादर मेरी तेंगेर गेली आनी मादर मेरीक तेव्हां पयली आंज गाब्रिएलान सांगलेलें तुका तुज्या कुसव्यान देवाचो पूत घेवपाचो आहा म्हणून. ही खबर घेवन ती ताका आपणाचे कजनाक एलिझाबेथाक सांजी हांवचे मागीर सांगपाक गेली. जेन्ना पळय ते मादर मेरीन तें सांगलें एलिझाबेथाक आपणाच्या कुसव्यान जेजू येवपाचो आहा, आनी तेन्ना सांजी हांवें भितर मायच्या पोटान उडी मारली अशें म्हणटा. आय रियली डोंट नो टू टेल यू फॅक्ट, बिकॉज आय एम नॉट ए थिओलॉजिस्ट नॉर ए पाद्री. पूण अशें म्हाका ते एक साद्या मनशान सांगलां, तोय जाल्यार पाकलो. तेन्ना हूंय तेन्ना पळय उमेदीन खुशेन उडी मारली मायच्या पोटान. आनी देखूनच ते आमी बांयत उडी मारता आनीक कोपेलां घालता. कोपेलां घालपाचें एक्चुअली हितून ना, पूण ती आमच्या जाणटेल्यांनी परंपरा केल्या. आनी ते गोरे खावपाचे ते ती सगळी आमच्या लोकांनी केल्या परंपरा, पूण तितून एक्चुअली ना. तेच खुशालकायेन जेन्ना सांजी हांवें आपणाच्या मायच्या पोटान उडी मारली, ते खुशालकायेन आमी सगळी उडी मारता बांयत, ओ पॉन्ड्स, ओ आमचे स्विमींग पुलान, ते सेलिब्रेट करपाक. पूण हिंगा रॉंग जाता आमचें कितें, सोरो पिता, नाका जाल्यार कोत्ता, आजनेरी कोत्ता. आनी मेन थिंग कितें ते गव्हर्मेंटान हेजो इव्हेंट केला पळय, टुरिस्ट अट्रॅक्शन कोत्ता सांजी हांव म्हणून. हे आमचे सगळे टुरिस्ट लोटोन येता. हूंय रे, हे आमचे दिल्लीवाले आनी हूंय महाराष्ट्राचे, दिल्लीचे, कर्नाटकाचे ते आतां फकत पिवपाक, ते आतां फकत एन्जॉयमेंट करपाक. ते आमच्या फेस्तांनी कितें जाणा, हे आमचे फेस्त मरे, रिलिजनाचे फेस्त मरे. एक्चुअली गव्हर्मेंटाची व्हडली चूक ती इव्हेंट करपाक. हे आमच्या फेस्ताचो तुमी इव्हेंट कित्याक करता? हितून एक्चुअली आमच्या बिशॉपान इंटरफियर जावपाक जाय आनी सीएमाक स्ट्रिक्टली सांगपाक जाय, बाबा आमच्या फेस्तांचो इव्हेंट करनाका म्हणून. आमचे सेंटिमेंट्स न्हू, हे आमचे फेस्त मरे. आनी हेजो तुमी इव्हेंट करता, तुमी ट्युरिस्टांक लागून
व्हडले प्रोपागंडा कोत्ता हें कोत्ता कोंता डान्स रेन डान्स आनी भास रेन भास हें तें सगळें आनी चेडवां वयता चडशे ट्युरिस्ट येता आनीक कांतारां म्हणप तेंची हिंदी बिंदी तोल्ली म्हणप आनी हातीन बाटल्यो घेवन बियराच्यो बाटल्यो घेवन डान्स करप हें सांजिवांचें न्हू सांजो हें देवास्पणाचें आमचें फेस्त सांजिवां बाप्तिस्त पळय आमचें फेस्त आहा न्हू 24 जुनाक सांजिवां बाप्तिस्ताचो जल्म दीस तो अशीं दुसऱ्या सांतांचे आमी बरें आतां सांजिवां जल्माक आयलो आनीक ताका नांव दवरपाक कितलींच नांव सगळे चिंता कितें नांव दवरपाचें तें जावन तेन्ना तेजो पाय झकारिया तो जेन्ना मोनो जाल्लो कित्याक तेणें देवाचें उतर आयकोंक ना जावन तो मोनो जाल्लो तेणें बोडी घेवन वणटीर बरयलें जोआंव बाप्तिस्त आनी तेन्नाच तेजी जाप सुटली जी जाप पळय ती देवाचें उतर आयकोंक ना म्हणून ती जाप बंद जालेली तेन्ना जेन्ना तो सांजिवां जालो आनी तेणें तें नांव सांगलें हें नांव घालचें म्हणून बरयलें तेन्नाच तेजी जाप सुटली दिस ए मिरेकल देवाची मिलाग्र फ्रेंड्स आतां तुमी हे सगळे पळय आमी इव्हेंट्स कोत्ता न्हू पळय पूण तेजें तर मरण पळयत जाल्यार तुमी केन्नाच अशें कोचचें ना तेन्ना आमचो भावार्थ परगटलो आनी देवाचें उतर परगट्टा म्हणून तेका खूब जाण एनिमी जावन तेका भणकोणेंत घातलो दुसरें तो सदांच ट्रूथ सांगतालो हें कितें करता तें रॉंग म्हणून तोंडार सांगतालो आतां एरोद पातशा आलो तेन्ना एरोद पातशाच्या भावाची बायल आनी एरोद पातशा फ्रेंडली आहली आनी हें तेका सांजिवांक आवडनासलें देखून तो सारकें सांगतालो हें तुमी कितें करता तें रॉंग म्हणून देखून ती तेजेर सारकी कोंत रावली आनी तेका तेची रिवेंज घेवंक जाय आसली देखून तेका कितें करून प्रिजनान घातलो आनी तेचें चेडूं एरोद पातशाचे फुडल्यान थिंगा डान्स करताले डान्स काबार जाले म्हणटकच एरोद पातशाक सांगलें आपणाक गिफ्ट दी म्हणून एरोद पातशान तेका विचारलें तुका कितें जाय तेजे मायन तेका सांगलेलें ते एरोद पातशा कडेन तेजी गोवटी माग म्हणून त्या चेडवान जेन्ना एरोद पातशाक सांगलें आपणाक सांजिवांची गोवटी जाय एरोद पातशा शॉक जालो पूण कितें करतलो तोय जाणा तो बरो मनीस म्हणून पूण लॉजीक आनी सगळे मदें हें जाता म्हणून आनी तेणें मागलेली वस्त ना म्हणचें पडटा म्हणून एरोद पातशान ऑर्डर दिली तेची गोवटी कातर म्हणून आनी तेची गोवटी कातरून हाडून तेका दिली दिस इज द रियालिटी एंड दिस इज समबडी टोल्ड मी तो पाकलो हॅड टोल्ड मी आय डोंट नो हाव फार इट इज ट्रू अशें आतां पळय आनी कसलें तेजें मरण पळयात तुमी गोवटी कातरून तेका मारलो आनी आमी तेजी इव्हेंट करता नाचता सोरो पिता हे ट्युरिस्ट येता नाका जाल्लें करता देखून एकूच रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटान तें बंद करचें